याच्या कार्यक्रमाचा हल्ला पोहोपा खातीर तुमच्या सगळ्यांना शुभेच्छा। मन की बात हो कार्यक्रम आम्ही सातत्यात म्हयन्यानीच्या चवथ्या आयतारा हो कार्यक्रम जाता। प्रत्येक जाण आपापल्या मुखाचेर हो कार्यक्रम पळयता। हो फक्त कार्यक्रम पळोवपाक जाय म्हणून न्ही, तर ह्या कार्यक्रमांतल्यान नवीन शिकपा शकलेल्यो खूब गजाली आसता, युवकांच्या खातीर, महिलांच्या खातीर, जाणट्या खातीर। आनी ह्या कार्यक्रमांतल्यान आमी खूब कितें कितें शिकत वता। असोच खासा कार्यक्रम मोदीजी परीक्षा पे चर्चा हो कार्यक्रम फाटले फावटी जालो आनी परीक्षा पे चर्चा ही कोणा खातीर आसा, भुरग्यां खातीर आसा आनी पेरंट्सां खातीर आसा। भुरग्यां खातीर इतल्याच खातीर की परीक्षेचें टेन्शन न घेता तेंच्यांनी परीक्षेचो पेपर बरोवचो आनी तांच्या पेरंट्सांनी बी टेन्शन तांकां दिवचें न्ही म्हणून परीक्षा पे चर्चा। आयज जर तुमी पळयशा आसत जाल्यार आमी म्हणटा की एग्रीकल्चर हाका सगळ्यांत चड म्हत्व दिता आनी एग्रीकल्चर हे फक्त कशें आहा की ट्रेडिशनल फार्मर आहा तेणीच करचें अशें न्ही, तर एग्रीकल्चर हे नोकरी करता तेणीय बी करचें। सामान्य शेतकऱ्यांक सुद्दां आनी ते चड मोठ्या प्रमाणात कशा पद्दतीन जावपाक शकता। तुम्ही आत्ता दाखयलें ते जर पळयत जाल्यार कोकण दुदी आसतलो, दुदी आसतलो, जे रुटीन एग्रीकल्चर आमी आमच्या शेतांनी आमच्या गांवांनी करूं शकता। आमचें जालां कितें, आमी तें सगळें सोडून बटाट आनी टोमाटां भायली हाडून खावपाक लागलेली आसा। आमी दुदी खावपाचो सोडला, कोकण दुदी खावपाचो सोडला आनी कोण लाय सुद्दां ना, लायता ना। कारण म्हाका खबर आहा की आजुनूय म्हणजे कोटंबी आमच्या घरा कडेन जर आसत जाल्यार जे 150-200 दुदी जाताले आनी तेज्यो वेली फक्त वयर वट्याचेर सोडटाले आनी तेजे 150-200 दुदी जाताले। म्हणून ताजेर आमी प्रायोगीक तत्वाचेर अशा पद्दतीचें एग्रीकल्चर हे करूंक जाय। एग्रीकल्चर म्हणजे फक्त भात शेतीच न्ही, म्हणजे हॉर्टिकल्चर आसा, आपल्याक जाय तें आनी आपूण थोडेशें बाजारांत व्हरून विकतलो हें सुद्दां जायलें आसत जाल्यार आमचो इम्पोर्ट कमी जातलो। म्हणून आमी म्हटलां की अशा पद्दतीन स्मॉल स्केल फार्मींग हे खूब मोठ्या प्रमाणात सगळ्या जाणांनी करचें। मोदीजीची प्रेरणा घेवन अशा पद्दतीन जर आमी करपाक लागले जाल्यार खूब मोठ्या प्रमाणात आमी बदल घडोवपाक शकतले।